Praise the Lord. And ह्या वेळार म्हज्या भाव भयणांनो, आयचे दिसाक हांव एक धाकटेंच क्वेश्चन आयज तुमचे लागीं हांव विचारतां. आयज जर तर तूं मरो जाल्यार शुअर तूं जाणा 100% तुवें हेल्थ चुकयला म्हूण आनी तूं स्वर्गार वयतलो म्हणून? Are you really know, my friend, if you die today, you go heaven and you escape the hell 100% तुवें हेल्थ चुकयला. हांव पळयता म्हज्या भाव भयणांनो, जेजू जे फारिझ्यांक जे देव आसा म्हूण तांकां खबर आसलें ते क्लेम पासून करताले आमी देवाक वळखता. आमी देवाचेर विश्वास दवरला, आमी देवाचेर विश्वास दवरला, आमी देवाक वळखता म्हूण फारिझी म्हज्या भाव भयणांनो रात आनी दीस क्लेम करताले. ते मागणें करताले, तोरात आसताले, स्क्रिप्चर आसताले, सबात पडटाले, जुईसांचे दर एक ते सगळे करताले. आनी हें सगळें करूनय जेजू तांकां सांगता, तुमी हेलांतले कशेंच चुकपाक ना. आनी हेचेर आमकां दाखयता म्हज्या भाव भयणांनो, मनीस कितलो रिलिजियस पासून आसल्यार, ताणें रिलिजनाचें कितेंय पासून केल्यार, तेर्स, मिसां, सबात, बरीं कामां, बरें कोन्नी, चर्चीचो मेंबर पासून जावं जाल्या पासून तुज्यान कशेंच हेल हटावपाक जायना. लिसन, जेजून कितें म्हणलेलें आसा मॅथ्यू चॅप्टराचेर. आनी जेजू म्हज्या भाव भयणांनो ह्या जाग्यार रिलिजियस मनशा कोणें उलयता, जे देवाची ओळख आसलेले तसल्या लोकांक कोणें जेजू उलयता म्हज्या भाव भयणांनो हिंगा. आनी जेजू जेन्ना उलयतना तो अशें उलयता म्हज्या भाव भयणांनो. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 33. Ye serpent, ye generation of vipers, how can ye escape the damnation of hell? कशें म्हूण जेजू तांकां सोरपाचे पिले म्हणटा. एक्चुअली ते मनीस अशी, पूण जेजू तांकां सोरपाचे पिले म्हणटा. कित्याक लागून? जें कितें देवचाराक जाय तसलें ते जिवीत जियेताले म्हज्या भाव भयणांनो जेवचे तेंपार. आनी सर्पंट कोण जावन आसा बायबलाचेर डिस्क्रायब केलेलो आहा? देवचार. कित्याक देवचाराक भुरगीं आसा. कोण भुरगीं? देवाचें उतर पाडी ना पळय तितलेय जावन आसा देवचाराचे भुरगे जावन आसा. ताका गोडे नॉलेज आसा जायत, तो गोडे क्लेम करता जायत आपूण देवाक वळखता, हांवें जेचेर विश्वास दवरला, हांवें देवाचेर विश्वास दवरला. पूण जर तर ते कोणा पाडपाक जायना जाल्यार बायबल सांगता तो देवचाराचो भुरगो म्हणलेलो आसा. कित्याक देवचाराचो भुरगो क्लेम करता, देवाक वळखता म्हूण, हांवें जेचेर विश्वास दवरला म्हूण तो सांगता, पूण देवाचें उतर ते कोण केन्ना पाडोवपाक जायना म्हजे भाव बंधू. आनी जेजू ह्या लोकांक सांगता, ही सर्पंट, सर्पानो, कसलें उतर जेजून उलयलां काय म्हजे भाव बंधू रिलिजियस मनशांक जे देव आसा म्हूण क्लेम करताले. तेचे तोंड रात आनी दीस देवाक वाखणटाले. पूण जेजू म्हणटा ताका, तुमी सोरपाचे पिले जावन आसा, सोरोप तुमी तुमच्या तोंडांतल्यान येता ते सगळे फोटी जावन आसा. तुमी क्लेम पळय कितें करता, तुमी सांगता आमी देवाक वळखता म्हणजे सगळे फोटी जावन आसा. जेजू तांकां सांगता. कित्याक जेजून ते 15 चॅप्टर 15 म्हणलेलें आसा, ही पोरजां हाली वोंटांनी म्हाका वाखणटा, पूण काळीज ताचें पयस आसा. आनी जेजू तांकां सांगता, ही जनरेशन ऑफ वायपर्स, इकाच्या जनरेशनान कित्याक आसा, दुसऱ्यान आमी पळयता सोरोप घांस मारल्या म्हणटच मनशाक ईक लागता आनी मनीस मरता. तेच भाशेन हे फारिझेव जावन आसा. तेच भाशेन हे फारिझेव जावन आसा जे आपणाच्या भितर ईक आहा, दुसऱ्याकूय ते घांस मारता, दुसऱ्याकूय आपणाच्या बरोबर वता. हेलान जेजू सांगता. आनी ताका कितें आसा, ईक आसा सोरपाच्या भाशेन भितर, तेजी मांड इकान बुडलेली आसा. जेजू ते हेट करताले, जेची उतर ते कोण आयकोपाक जायनासलें. आनी तेच पळय म्हज्या भाव बंधू, जो कोण देवाचें उतर आयकना, जो कोण बायबलाक हेट करता, जो कोण बायबल सांगता तें आयकना, मनीस सांगता तें आयकता जायत, पाद्री सांगता तें आयकता जायत, पास्टर सांगता तें आयकता जायत, पूण बायबल सांगता तें तर आयकना. बायबल सांगता तो देवचारचो भुरगो म्हणलेलो आसा. आनी जेजू तांकां सांगता, लिसन कितें म्हणटा, हाव कॅन ई स्केप द डॅमनेशन ऑफ हेल? कशें तुमी हेलांतले सुटतले म्हजे भाव बंधू?
जेजू म्हणटा कशें तुमी हेलांतले सुंटले चुकतले. हाव कॅन यू स्किप द हेल? कशें तुमी हेल आटोवपाक शकतले? देर इज नो वे माय फ्रेंड. आनी आयज आमी पळयता म्हज्या बाबा सभा जाणां म्हणटा देवान म्हाका इतली गिरेस्तकाय दिली, देवान म्हाका हें दिलें तें दिलें, देवान म्हाका घर दिलें, सगळें दिलें. माय फ्रेंड, आय विल टेल यू, हें सगळें तुका दिलां. गिरेस्तकाय जायत घडये तुका आसा जाय, सगळें आसा जाय, तूं संवसारान ब्लेस जाला जायत. पूण हें सगळें करूनय जर तर तूं रिपेंट जावना जाल्यार हें सगळें सांडून एक दीस इफेन्नान बोबाड मारूंक वयतलो म्हज्या बाबून. आमी पळयता ह्या संवसारान म्हज्या बाबा सभार धर्म आसा, हिंदू मुस्लीम, ते देवाक जेजूक वळखना पूण स्टील तेवूय ब्लेस आसा ह्या संवसारान. ते कोण गाडये, ते कोण बोंगले, ते कोण दुडू, मॅनेजर आनी सगळे गूड बऱ्या बऱ्या पोस्टांनी आसा ते. दे हॅव अ गूड जॉब एज वेल, दे हॅव हावजीस एंड एवरीथींग माय फ्रेंड. पूण हें सगळें आसूनय कितें ना, ते देवाक वळखना खरो देव कोण तो. आनी तुज्या जिवितान हें सगळें आसा म्हणून ही सगळी गिरेस्तकाय आनी हें आसा म्हणून हेजो मिनींग न्हू म्हज्या बाबा तूं देवाक वळखता. हांव पळयता बायबलाचेर रीच मॅनाची जेजून खबर सांगलेली आसा. आनी हो रीच मॅन म्हज्या बाबा 100 वस्तू ताणें मीस केली ह्या संवसारान. मरण कोन्न ताणें 100 वस्तू मीस केली आनी ताका केन्नाच ते परत मेळोंक शकना म्हज्या बाबा. वन्स द पर्सन डाय, द पर्सन, द रीच मॅन मीस 6 थिंग माय फ्रेंड. आनी ते केन्ना ताका परतून मेळोंक शकना. आनी तेच परीन दर एका मनशाक म्हज्या बाबा जरी तर तूं रिपेंट जावना जाल्यार आनी तुवें हेल आटायला म्हूण तुका खात्री मेळना जाल्यार, गॅरंटी मेळना जाल्यार, यू वील मीस 6 थिंग माय फ्रेंड. 100 वस्तू तूं मीस जातली. पयलीं आमी पळयता तो ग्रेस मनीस म्हज्या बाबा कितें मीस जालो? ताची गिरेस्तकाय. ताका कोण गिरेस्तकाय आसली म्हज्या बाबा आनी ती गिरेस्तकाय आसली आनी बायबल सांगता ताणें मोत्ताणा ती गिरेस्तकाय सगळी सांडून गेली. आनी तेंच बायबल आमकां सांगता म्हज्या बाबा बूक ऑफ एक्लिसिया चॅप्टर 5 आनी वर्स 15 अशें बरयलेलें आसा. As he came forth of his mother's womb, naked shall he return to go as he came, and shall take nothing of his labor which he may carry away in his hand. जसो तो येयला तसो तो परत वचूंक जाय. आनी रीच मॅनाकडे जायती गिरेस्तकाय आसली, सबार गिरेस्तकाय आसली. जेजून ताका म्हणलेलें आसा रीच मॅन, ब्लेस जालोलो ह्या संवसारान. पूण मोत्ताणा तेणें हें केन्नाच अरोवना म्हज्या बाबा. हें तेणें मीस करून तो गेलो, हें सगळें सांडून तो गेलो. आनी तूंय आयज घोळ तुका जायते दुडू आसा जायत, जायती गिरेस्तकाय आसा जायत. तूं म्हणटा जायत देवान म्हाका हें दिलें तें दिलें तें दिलें आनी हें म्हज्या बाबा उपेगाचें न्हू. मोत्ताणा म्हज्या बाबा तुका कितें जाय? तुका स्वर्गीची देणी जाय म्हज्या बाबा. व्हडांतलें व्हडतें जावन आसा तुज्या पातकाचें बॉक्सोणें हें तुका मेवलां. पातकाचें बॉक्सोणें तुका मेवलां केन्ना आनी कितें घडलें तें दीस. जर तर हें तुका मेळोन जाल्यार म्हज्या बाबा संवसारांतलें दूड आसून सगळी गिरेस्तकाय पासून आसून झिरो जावन आसा तूं आयज मरो जाल्यार. रीच मॅन हे दुडू आपली गिरेस्तकाय सांडून तो गेलो म्हज्या बाबा. दुसरें तेणें सांडलें संवसारान एन्जॉयमेंट. बरे बरे कपडे जेयतालो, खातालो, पितालो, मोज मारतालो, एन्जॉयमेंट करतालो. आनी जेन्ना तो मेलो तेन्ना तेजें एन्जॉयमेंट आनी सगळें काबार जावन आसा. ताका आनी केन्ना एन्जॉयमेंट ना. तेच परी म्हज्या बाळपणांत जरी तर तूं साल्वार जावना जाल्यार हेलान कसलो एन्जॉयमेंट ना म्हज्या बाळपणांत. हेलान कसले पाटये ना, हेलान कसले डांस ना, पिवपाचें ना, नाचपाचें ना. हेलान जावन आसा सगळें आदीस रात आनी दीस किवचे आनी बोबाट मारपाची असली रोडणी आनी बोबाट वेली जावन आसा. आनी तो बायबल सांगता जेजून सांगलेलें आसा ताची खबर तो संवसारान आसतना रात दीस जेवण, पाटये, वायन असलें तो पिला आसतलो म्हज्या बाबा. पूण मोत्ताणा हें सगळें तो मीस जावन गेलो. बरें बरें जेवणां, बरें बरें लायफ, एन्जॉयमेंट तो मीस जालो म्हज्या बाबा.
तिसरें जावन आसा तो मिस जालो तेजी कूड पासून तेणें व्हरोना जी न्हेसयतालो तेजे कुडीक पप्पल घालून. आयज आमी पळयता सबार आमच्या जिवितान सबार दुडू मोडटा आमच्या न्हेसपाक. सबार मास्कोदां कोण सरपये कोण भांगर आनी कितें कितें घालता आमच्या कुडीचेर. पूण मोताण तेणें तेजी कूड पासून व्हरोना म्हज्या बाब बंधू. तेजी कूड तेणें सांडली आनी ते किडेक आनी ते कुडीक तेजे कुडीक कितें पडलें रोकडेच किडे पडले म्हज्या बाब बंधू थोड्या दिसांनी. घाण एक कुडीक तो दादोशी कोत्तालो कुडी पासून तो जियेतालो बरो न्हेसयतालो. बायबल सांगता तो मरण कोन्न तेजी कूड तो सांडून गेलो. आनी चवथें म्हज्या बाब बंधू तो सांडून गेलो आपणाची फॅमिली. जायत गोड तेज्या भावाचो तो मोग कोत्तालो कित्याक ताका 5 भाव आसले म्हूण सांगता. आनी जेन्ना तो मेलो तेन्ना तेज्या बारा तेणें केन्नाच आपल्या खंयच्या भावाक वो भयणाक वा कोणाक शेजाऱ्यांक पासून तेणें आपणाच्या बारा व्हरोना. इंडिविज्युअल जर्नी तेणें वयची पडली म्हज्या बाब बंधू. आयज आमी सबर जाण चिंता म्हज्या बाब बंधू. म्हजो पाय म्हाका मागून धाडटलो म्हजो माय म्हाका मागून धाडटली म्हजी मेलेली म्हाका मागून धाडटली ना म्हज्या बाब बंधू. मरण कोण तुका कोण मागोन धाडिना. ही सगळी देवताची होड जावन आसा आनी कोण तुका साल्वार करूंक शकना. न खंयचो पाद्री पासून तुका मीस दिवन पासून तुका आटावपाक शकना. कित्याक डेथ जेन्ना मनशाच्या जिवितान येता तेन्ना तें सेपरेशन जावन आसा. तिका मागणी लागना तिका कोणाचें कम्युनिकेशन लागना. तूं ताका उलोवपाक पासून सोदता जाल्यार तो तुज्या मागणें केन्नाच आयकूंक शकना म्हज्या बाब. हेल इज अ प्लेस जावन आसा सेपरेशन. आनी तो मोत्ताना तेजी फॅमिली आनी सगळे मोगाचो भाव 5 पासून तो सांडून गेलो आनी ताका तो केन्नाच आनी परत पळोवपाक ना हेलान. कित्याक हेल जावन आसा एकामेकाक मेवपाचो जागो न्हय. आनी उपरांत म्हज्या बाब बंधू 5 तो सांडून गेलो देवाचें उतर. लिसन बायबलाचेर कितें म्हणलेलें आसा अब्राहमान. लूक चॅप्टर 16 वर्स 31. And he said unto him, if they not hear the Moses, Luke chapter 16 verse 29 आमी ह्या वेळार पळयतले थिंगा सोडया. And Abraham said unto him, they have a Moses and the prophet, let them hear them. And he said, nay, father Abraham, but if one went unto them from the dead, they shall repent. And he said unto him, if they hear not the Moses and the prophet, neither they will be persuaded though one rose from the dead. कितें मिस जालो तो देवाचें उतर. स्क्रिप्चर. सी माय फ्रेंड ताका लागून हेलान बायबल ना. बायबल हालीं देवान संवसारान दवरलेलो आसा आनी बायबल आमकां देवाच्या उतराची सजमण दिता. बायबल सांगता आज म्हणलेलें आसा सर्च द स्क्रिप्चर मोच्या पयलो. कित्याक बायबल सांगता वो भावार्थ येता हालीं देवाचें उतर आयकोन आनी उतर हून दवरलेलें आसा संवसारान नॉस मरण कोन इफेन्नान. आनी कितें जालें देवाचें उतर तो सांडून गेलो तेज्या घरा कोणें आसतना जायत कडेन तो तेणें घरा कोणें हाडून बायबल दवरलो आसतलो. जुईसांचे तोरा जशें आयज आमच्या घरांनी आसा ओलोतीचेर थोड्या उशांचेर थोडे उशें करून तेजें न्हिदता. थोडे जाण आपणाच्या ओड्ड्यात दत्ता. थोडे जाण बायबलाचेर न्हिदता. थोडे जाण उलतरीत दवरलेले आसा शोकेशीन दवरलेले आसा. हे भाशेन तेज्याय जिवितान घडलां आसतलें म्हज्या बाब बंधू. पूण तेणें केन्नाच सोदूंक ना. तेणें केन्नाच सिरियस घेवना ह्या देवाच्या उतराची. आनी ताका लागून अब्राहम ताका दाखयता तेंच्या घरांनी पवित्र पुस्तक आसा बायबल आसा स्क्रिप्चर आसा तोरा आसा तो तेणी आजचो. आनी हेणें कितें हेणें घरा कोणें दवरलो आसतलो बायबल पूण केन्नाच आजोवना म्हज्या बाब बंधू. केन्नाच देवाचें उतर तेणें आजोवना. आनी देवाचें उतर आज नासतना तो मेलो आनी देवाचें उतर आज नासतना लोक मोत्ता तितलोय आयज इफेन्नान आसा म्हज्या बाब बंधू. कित्याक जेजून खूब सांगलेलें आसा दाय वर्ड इज अ ट्रूथ. म्हजें उतर जावन आसा सत. आनी बावर्थ येता मनशाक देवाचें उतर आयकोन आनी तुवें उतरच आजोवन जाल्यार तुका कसो बावर्थ येतलो. आनी मातशें कितें केलें ही मीस माय फ्रेंड द स्क्रिप्चर. देवाचें उतर सत आसतना घरा कोणें
ताणें केन्नाच म्हज्या बाब म्हणून सिरियस घेवना देवाचें उतर. आनी लास्ट कितें जावन आसा सोय, ताका आनी केन्नाच ऑपॉर्च्युनिटी मेळोवना मरण कोन्न जी देवान ऑफर केल्या मोच्या पयलो. दर एका मनशाक म्हज्या बाब म्हणून देवान ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली आसा मोच्या पयलो, मरण कोन्न न्हय, मरण करून टू लेट जावन आसा. आनी ताका लागून जेजू सांगता जॉन चॅप्टर 8 वर्स 24 कितें म्हणलेलें आसा, लिसन. I said therefore unto you that ye shall die in your sin. If ye believe not that I am he, ye shall die in your sin. जेजू सांगता, जर तर तूं स्वत मानिना जाल्यार हांव तो सोरवंडार, हांव तो मिसाया, म्हज्या भायर तुमकां जिवीत ना, म्हज्या भायर तुमकां साल्वेशन ना, म्हज्या भायर तुमकां कसल्याच खंयच्याच हितून साल्वेशन ना. रिच्युअल करून, कामां करून, लॉ पाडून आनी कितें करून तुका सोरोवण मेळोंक शकना. सोरोवण ती हांव जावन आसा. आनी आयज गोळे तुवें सगळें केलां जायत, तुवें मीस आयकलां जायत, तेस केले जायत, तेर्साचे तेर्स, मिसांची मिसां आयकले जाल्यात, मिसाची मिसां आयकले जायत, सगळीं नव्याने केले जायत. आनी हितून तुका केन्ना सोरवण मेळोंक शकना म्हज्या बाब म्हणून तूं. कित्याक असलें हितून सोरवण ना. सोरवण जावन आसा जेजू. जेजू खूब सोरवण जावन आसा आनी तो तुका जावो. नो मिसा, नो तेर्स, नो प्रिचर, नो पास्टर. तुका जावो जेजू तुज्या जिवितान सोरवण दिवपाक येयलो आनी तो सोरवंडार जावन आसा. बायबल सांगता देवान म्हणटा आपल्या पुताक धाडला सोरवण दिवपाक ह्या संवसारान. सोरवंडार तुका जावो. आनी जेजून ताका सांगलां, जर तर तुमी स्वत मानिना जाल्यार हांव तो एकलोच जावन आसा. म्हज्या भायर तुमकां सोरवण ना, खंयच्या कामांनी ना, कोन्यांनी ना. जर तर तुमी स्वत मानिना जाल्यार तुमी तुमच्या पातकांनी तुमी मरतले. आनी हे सगळे वस्तू तो म्हज्या बाब मीस जालो आनी ताका केन्नाच परत मेळोंक शकना आनी केन्ना मेळचे ना. आनी दर एका मनशाक म्हज्या बाब जर तो रिपेंट जावना जाल्यार. लिसन, जेरेमिया चॅप्टर 8 वर्स 20 कितें म्हणलेलें आसा, लिसन कितें म्हणलेलें आहा. द हार्वेस्ट इज पास्ट, द समर इज एंड, एंड वी आर नॉट सेफ. आनी हांव तुमच्या लागीं विचारता म्हज्या बाब म्हणून, जशें जेजून त्या फारिसांक सांगलेलें आसा, हाव कॅन यू स्केप द हेल. तूंय हे हेलांतलो स्केप जालोलो आसा, सुटला तूं. म्हज्या बाब म्हणून लिसन, जर तर तुवें बायबल आजोवना जाल्यार आनी बायबलाचेर अशें बरयलेलें आसा, सोरवण आमच्या कामांनी न्हय. तूं कितलीं बेस्ट पासून लायफ जियेत. तूं रात दीस चर्चीन आसत, तूं रात दीस सगळें कोत्ता जायत, बायबल पासून आसता जायत. पूण जर तर तूं रिपेंट जावना, पवित्र आत्म्यान तुका रिपेंटना काडूना जाल्यार यू गो माय फ्रेंड दॅट प्लेस कॉल इटर्नल हेल. लिटरल हेल जावन आसा. जो लोक थिंगा किवचे मारता, बोबाट मारता, कोणाची कोण मागणें आयकना त्या जाग्यार. लोक न्हिदना रात दीस त्या जाग्यार. बोबाट मिलियन एंड मिलियन एंड मिलियनाचो लोक किवचे आनी बोबाट मारता. आनी कितलो ते मारूंक जाय? ऑल इटर्निटी म्हज्या बाब म्हणून. आनी हे वस्तू जो रिच मॅन लॉस जालो, थंय हे वस्तू लॉस जातलो म्हज्या बाब म्हणून. कितें जावन आसा पयले तुजे पयशे. ताका लागून जेव सांगता तुज्यान देवाचो आनी पयशांचो मोग करूंक जायना म्हणलेलें आसा. तुका कितली ग्रेसकाय पासून आसा जाल्यार सर्ग एक ग्रेसकायचेर धरलो ना म्हज्या बाब म्हणून. दुसरी जावन आसा तुजें एन्जॉयमेंट लायफ. जायते कडेन तूं म्हणटा जायत हांव जेजूक मानून जेव जाल्यार म्हणजे कितें जातलें, कसो हांव ह्या संवसारान जियेतलो, म्हाका एन्जॉयमेंट जाव. पियोप, सोरो, सिगरेटी, ड्रग्स, बियारी. माय फ्रेंड, हेलान कहलें बियारी ना, ड्रग्स ना, सोरो ना, पाटये ना, हेलान हाली किवचे आनी बोबाट. उपरांत तेची कूड. आयज घोडे आमी कुडीचेर फोकस घालला जायत. आमचे कुडीक आमी दादूश केले जायत. कूड आमची कशी दिसता एक आमी फीड केले जायत. पूण ही कूड एक दीस मरतली आनी तूं सांडून वयतलो. आनी उपरांत म्हज्या बाब बंधू ताका ऑपॉर्च्युनिटी तो स्क्रिप्चर सांडून गेलो जो फुड्यान तेच्या घरान आसलो. ताणें बोदर पासून करून आनी हें पातोक हीच मिस्टेक तूं आनी हांव करतलो म्हज्या बाब बंधू आयज मरो जाल्यार. वाच घरा कोणें आसा बायबल, वाच, काळजान सोड्या सोद आनी तुका मेवतलो. लास्ट जावन आसा देवान ताका ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली साल्वार जावपाक मोच्या पयलो. ही ताणें केन्ना सोदूंक ना म्हज्या बाब. सिरियस तो जावना, रिपेंट ना घेवना.
आनी आयज तो रीच मॅन म्हज्या भाव म्हणटा 2000 वर्सां आदीं हेलान आसलो, तो आयज पासून हे स वस्तू लॉस जावन तो हेलान आसा. आनी ताका मिसां पावना, तेस पावना, कोण ताका पावना, भाव ताका पावना, जुईस ताका पावना, आनी कोणूच ताका पावना, देव पासून ताका पावना. हेल जावन असलो जागो. ज्या जाग्यार वयता तो आनी केन्ना परतून येवपाक ना. म्हज्या भाव म्हणटा केन्नाच परतून येवपाक ना. रिपेंटन्स जावन आसा, ओन्ली एक होप जावन आसा दर एका मनशाक. जिवीत बदल. फुटी तूं मारता जाल्यार रिपेंट जा तितूंतलो. जास्ती तूं मारता जाल्यार रिपेंट जा. पोर्नोग्राफी पळयता जाल्यार तितूंतलो रिपेंट जा. दुसऱ्यांक नाडटा तितूंतलो रिपेंट जा. दुसऱ्यांचे होबरो कोत्ता तितूंतलो रिपेंट जा. मुर्तीची पुजा कोत्ता तितूंतलो रिपेंट जा. प्रायडीन बोल्लो आसा तितूंतलो रिपेंट जा. जिवीत बदल. हेल जावन आसा. म्हज्या भावांत एकूच वेळ जावन आसा आटावपाची. जिवीत बदलून जेजू फुड्यान येवन आनी जेजूक सांगो, जेजू तूं म्हजो सरोंडार, म्हाका तूं जावो. हे म्हाका नाका. म्हजें रिलीजन म्हाका साल्वार करूंक शकना. म्हाका तूं जा म्हज्या जिवितान येवन तूं म्हाका साल्वार करपाक. आनी जेन्ना जेजू तुका साल्वार करता तूं 100% जाणा म्हज्या भाव म्हणटो जेजून तुका साल्वार केला म्हणून 100%, नॉट 99. आनी हें तो तुका खबर ना. यू आर नॉट स्केप फ्रॉम द हेल माय फ्रेंड. आनी वेळ तुका अजून आसा जिवीत बदलपाचो. जिवीत बदल. प्रेज गॉड.